हाय हॅलो वीक्षकांनो नमस्कार. डोनाल्ड पिराराचे वंदन. बुडकुलो मीडिया यूट्यूब चॅनलाच्या सेंटर पॉइंट कार्यक्रमाक तुमका स्वागत. यस मोगाच्यानो आज हांव आमच्या समयस्तांच्या अति मोगाच्या कोंकण कोगोळ विल्फेरी बिंबसाचेर गजाल हांव तुमकां सांगूंक आयलां. विशय तुमकां हांगासर स्पश्ट दिसता. विल्फेरी बिंबस पोदा आंगार मातृगी वा साहिती वैगी म्हणून एक श्रेष्ठ साहिती वैगी म्हणले विचार हांव तुमकां प्रस्तुत करता. मोगाच्यानो आज हांव स्पेसिफीक म्हळ्यार एका निर्दिष्ट विशयाचेर मात्र उलयता. म्हळ्यार ती गजाल बरपाच्या विशयाचेर मात्र आसा, बरपाच्या संगतीचेर मात्र. कित्याक म्हळ्यार विल्फेरी बिंबस एक महान साधक, एक बिगेस्ट लेजंड, आनी ताचेर कांय कार्यक्रमां सादर करचे म्हण जाल्यार म्हाका कांय 100 कार्यक्रमां मिनिमम जाय पडटात. कित्याक म्हळ्यार जायत्या संगतीचो तो एक पायोनियर प्रवर्तक म्हणटा. तसलें अतिश्रेष्ठ साधन विल्फेयाबान केलां. देखून आज हांव संगीत जावन हेर गजालींचेर उलयना, फकत हांगाच्या आयच्या सेंटर पॉइंट टॉपिकाचेर हांव उलयतां. मोगाच्यानो तुमकां एक दुबाव उदेत. हांवें विल्फेरी बिंबसाचेर कितलींशीं बरपां बरयल्यांत, विल्फेक वाखाणलां, श्रेष्ठ साहित्य म्हळां पुरा. तर आतां परत्यान नवेंत सवाल कितें, हो कसलो दुबाव. विल्फेक आमी श्रेष्ठ बरोवपी म्हणून म्हळ्यार तुमी सर सकट लोक विल्फेक एक ग्रेट बरोवपी म्हणूनच मानतात आसतना हे सवाल कित्याक उदेता म्हणून तुमकां एक दुबाव आयल्यार तें सहज खंडी जावन सहज. मोगाच्यानो विल्फेन हजारांनी पदां घडल्यांत. तें एका बरोवप्याचें काम न्ही गे. तर तूं एक येदो व्हडलो जर्नलिस्ट जावन विल्फेया विशयांत इतलें पुरा उलोवन आसा मनीस आतां कित्याक दुबाव हाडून आयलाय म्हणून तुमकां बगचें सहज. मोगाच्यानो हो विशय सांगूंक निर्दिष्ट आनी जायतीं कारणां आसात. कित्याक म्हळ्यार विल्फेयाबाक ताच्या निमाण्या दिसा पर्यंत ताका एक साहित्य म्हणून कोणें मानलें ना. तितलें मात न्ही, स्वता विल्फेयाबस आपणाक एक साहित्य म्हणून लेखिनातलो. आनी ताच्या सुत्रांत हांव तुमकां सांगता ताणें कितें म्हणलें म्हणून. कित्याक म्हळ्यार कोणायकी एका साधकाक लोक मानता, लोक गौरव दिता, वंदिता, पूण ताका एक निर्दिष्ट एक स्थानमान या कितेंय गौरव दिवचें प्रोफेशनलांनी, वृत्तीपरांनी, या समाजांतल्या उन्नत स्तरांत आसच्या व्यक्तींनी जावंक पुरो या संघ संस्थांनी. तें तांचें काम. विल्फेरी बिंबसाक ताणें तितलें श्रेष्ठ साधन बरोवन केलां जाल्यार ताका साहित्य म्हणून मेळचे आसलो मान गौरव मेळोंक ना. आनी विल्फेयाबानच तें सांगलां. आनी म्हाका मस्त अभिमान भोगता विल्फेरी बिंबसाक एक साहिती आनी श्रेष्ठ साहित्य म्हणून उक्त्यान पयले फावटी वलायिल्लें तें हांवें बेळतां गाडीतना आयिल्ल्या एका किरकोळ मनशान. हांवें म्हजो बुडकुलो.com हांवें सुरवात करतना पयलें मान अर्पिल्लो एस कोंकण कोगोळेक. विल्फेरी बिंबसाक तो एक सुपर साहित्य, श्रेष्ठ साहित्य म्हणून हांवें रुजू करून बरोवन लोकांक सांगलें. ताच्या पयलें कोणेंय तशें विल्फेयाब ही एक साहित्य म्हणून लेखाक धरलेंच ना. कित्याक म्हूण सांगता. आतां विल्फेयाबान कितें सांगलें म्हणून हांवें सांगचें न्ही. एक दृश्टांत सांगता घडिल्लें नीज घडीत. तुमी जाणात हांव खंयचेय फॅक्ट नासतना, रुजवात नासतना खंयचेय प्रतिपादन करिना. कितें आसल्यार हांव केन्नाय सांगता क्रिएट करून सांगना. क्रिएट करचें जाल्यार काणी, कादंबरी, नाटकां बरयत. तें सृजनात्मक साहित्य थंय क्रिएट करून बरोवचें. फॅक्ट आनी सत कितेंय करून कितेंय बरयत. पूण लेखन बरयतना जावन दी अशें आमी सांगता आसतना सत आसचें, वास्तव आसचें, रुजवाती आसचें. तें आसुनूच हांव केदाळी कितेंय सांगता तें तुमी केन्नाय उडास दवरचें. मोगाच्यानो विल्फेयाबाक एक प्रशस्ती सोदून आयिल्ली. विल्फेयाब केन्नाय प्रशस्ती खातीर आशिल्लो न्ही. त्या विशयान सांगूंक गेल्यार 2 घंटे उलयत म्हाका. एक प्रशस्ती ती एका प्रतिश्ठीत संस्थेन फकत साहित्या खातीर मात दिवची. ती साहित्या खातीर, साहित्यांत साधन केल्ल्यांक मात्र दिवची प्रशस्ती ती. तसली एक प्रशस्ती कोंकणीत क्रिस्तांव समुदायांतली एक प्रशस्ती आमच्या मनशांनीच अभिमानान मोगान तांणी अमलगड्यांक, श्रेष्ठ साधन केल्ल्यांक मान करचो एक व्हडलो उद्देश तांचो आसलो. व्हडलो फेरगोस तांणी नगद इनाम दिवचें आसलें. तें आतां दिवन आसात. बरें काम खंडीत जावन तांकां एक शबास पटयता त्या संस्थ्याक. त्या संस्थ्यान एक वर्सा साहित्यीक प्रशस्ती दिवची रिवाज सुरू केल्ली. तशें एक फावटी विल्फेरी बिंबसाक प्रशस्ती घोशण जालें.
वेल्फेच्या उतरांनी सांगता वेल्फे सांगता व्हिडिओ असा म्हणजे लागे तो म्हणटा म्हाका रातीक फोन आयिल्लें त्या दिसलो वेळ जाल्लो विदेशांतल्यान फोन आयिल्लें तो म्हणटा केन्नाय फोन आयला लँडलायन त्या दाडा फोन आयल्यार मिना म्हणून ते काडचें तेच्या पत्नीन ती न्हिदोंक गेल्ली तिका उपास जावचें नाका म्हणून हांवें फोन काडलें एका मानेस्तान फोन केलें हाय बाय बरो उलयल्या उपरांत तो म्हणटा म्हाका ही प्रशस्ती दिवच्याक विंसला म्हणालो पळय वेल्पी कितें म्हणटा म्हणून वैगी म्हणून विचारता तो ताचें उतर हांवें वैगी म्हणून विचारलें म्हणून कळ्ळें की त्या मानेस्तान सांगलें वळखीचो ताका जाल्यार तो म्हणटा वैगी म्हणून मागीर म्हणटा वेल्प्याब एक पटी संतोश जालो तक्षण दुबाव जालो पळय उतरां पळय एका मनशाची श्रेश्ठता हांव कित्याक सगळ्यांक थोड्यांक श्रेश्ठ म्हण आपयता त्या मनशाच्या व्यक्तित्वांत आसाचे ताची कालेत श्रेश्ठ आसाची वेल्प्याब पळय फर्स्ट ऑफ ऑल आतां कोणीय जाल्यार खंयची प्रशास्ती कांय साधन केलां आसूंक पुरो ना आसूंक पुरो कोणी एक प्रशास्ती दिता प्रशास्ती कोणी दिवचे सोड्या शिफारस करतात दुंबालो बेळूद म्हणटात कन्नडान कोणा लागीं इन्फ्लुएन्स करचें पुरा चलता तुमकां कोत्ता सगळ्या संवसारान चलता हांगा म्हणणी सगळ्यांनी चलता एप्लाय करचें ताणीच एप्लाय करचें ताणीच रेकमेंड करचें इन्फ्लुएन्स यूज करचें साधन केलां की ना ती दुसरी गजाल प्रशास्ती जाय पूण तसल्या मदें एक वेल्फेयाब एक जेम जावन उठोन वता त्या विशयान हांवें बरयलां सांगूंक घे आसा त्या विशयान विवर दिना पूण हांगा वेल्फी रेबिंबसाचें श्रेश्ठ व्यक्तित्व फकत साधन वावर काम मात न्ही प्रोडक्शन मात न्ही व्यक्तित्वूय श्रेश्ठ म्हणटाना पळय तो कितें म्हणटा तुका प्रशस्तीक विंसला म्हणटाना वैगी म्हणटा तो वैगी म्हणून ताका आनीक कारण आसात एक पटी संतोश जालो सहज कोणाय की तुका एक प्रशस्ती इनाम दिता म्हणटाना संतोश जाता सहज पूण तक्षण दुबाव जालो म्हणटा तो पळय की दुबाव जालो म्हणटा तो कितें म्हणटा की म्हणटा म्हळ्यार हांव साहित्याच्या पंक्तींत कसो येता म्हणून वेल्प्याबाची उतरां ही हांव साहित्याच्या वा साहित्य संवसाराच्या पंक्तींत हांव कसो येता म्हणून तो ताकाच दुबाव विचारता कितलो कलतो कितलो बळो कितलो प्रामाणीक मनीस पळय ताणें जाल्यार साहित्याक एक व्हरतो गौरव दिल्लो आनी तांकां तो म्हणटा म्हळ्यार पंगत साहित्याची श्रेश्ठ पंगत ताणें रचून दिल्ली ताचें एक पद आसा म्हजो ताळो गायतलो म्हणून एक पद बारी फेमस पद तातूंत वेल्प्याबाचें आनी एक व्यक्तित्व श्रेश्ठपण वर्च्यू म्हणटात पळय ताचे गुण शेगुण बरेंपण ह्या पदांत म्हजो ताळो गायतलो पदांत तो कृतज्ञता व्यक्त करता तें पद ताणें ताची पावन सभे 75th नायट आसतना ताणें सादर केल्लें पद तें ताचो थीम कितें म्हळ्यार हांवें कोंकणी कितें दिलां म्हणून तो ताणें कोंकणी खातीर कोंकणी माय म्हणटालो तो आवयचें स्थान दिल्लें ताचेर कितलीं पदां बरयलां ताणें तुमकां गोत आसा कोंकणी मायेक आपणें कितें दिलां म्हणच्या खातीर तो पद सादर करतना आपणाची बडाय उलयना आमचे कितलेय जाण आसात आपणाचीच बडाय उलयचे हांव तो श्रेश्ठ तितल्या मात न्ही हेरांक निकृश्ट करचें डावन करचें हल्क करचें अपमान करचें पूण वेल्प्याब तसो न्ही आपणाची बडाय उलयना तो कालतेपणी कोंकणी मायेक कोणें बरा उंच उबारला कोणें कुरव नेटयला श्रृंगार केला श्रृंगार म्हळ्यार अलंकार केला म्हणून तें सांगता तो तातूंत म्हजो ताळो गायतलो तें पद म्हजो ताळो गायतलो तुजी वडवीक सांगतलो म्हजो ताळो गायतलो तुजी वडवीक सांगतलो तुजो उपकार हांव आठयतलो ऋण तुजें पावयतलो तुमी खंडीत आयकलां मोस्ट पॉप्युलर पद तें तातूंत मुखल्या वळींत आसा हांव तुमकां वाचून सांगता हातांत लिखणी धरून मंगळूरच्या कोंकणी कुंवारांनी कन्नडा लिपींत कोंकणीची लिखलीं पुस्तकां हजरांनी जोस्यान येटीन कडपान बृहत काणयो लिखल्यो डेसान प्रभून रसकिन्यान नाटक कृत्यो रचल्यो जेरोमान कोंकणींत गायन घडलीं चाफरान कविताक जीव दिलो कितले अप्रूपाय न्ही गे फॅन्टास्टीक ताचें एक मनस्थिती पळया कितले उपकार बावडूंची आतां तें पळया हें तो सांगता हातांत लिखणी धरून मंगळूरच्या कोंकणी कुंवारांनी कन्नडा लिपींत कोंकणीची लिखलीं पुस्तकां हजारांनी म्हणून तो नांवां काडटा जोसिया म्हळ्यार जोसा अल्वारीस फस्ट कादंबरी मंगळुरांत एक्चुली वन ऑफ द फस्ट ताचे सांगता 18 म्हळ्यार एटी लोबो म्हणून वेळगडीचो आनी कडाप तुमी जाणात विजय पी साल्ढाणा नंबर 1 तो कोंकणींतलो श्रेश्ठ कादंबरीकार तांणी बृहत काणयो लिखल्यो म्हळ्यार कादंबरी श्रेश्ठ कादंबरी लिखल्यो डेसान प्रभून रस्किनान नाटकृत्यो रचल्यो हे डेसा प्रभू आनी रस्किन्या कोण म्हणून म्हाका गुंतनातलें सुमार तेंपां हांव त्या विशयान विचार करचे म्हणून बाकीच आसलें आनी कालच हांव हाचे खातीर म्हाका एकलो रस्किन्या मेळ्ळो आर्ता रस्किन्या विजय पी साल्ढाणाच्या सरदारांचे सिनोल नाटकाचेर हांवें एक आकाशवाणी मंगळूर आकाशवाणीक एक पेपर प्रेजेंट केल्लें तें लेखन आसा बुडकलान फायज केलां त्या विशयान ताच्या लागीं माहीत काण गेल्ली तशें ताच्या उपरांत ताची बरी वळख जाल्ली तशें म्हाका
अका तयारी करताना त्याला आता इसर नाटल्यार जायना म्हणून फोन करताना पळयतना रस्किना तसो बाप्पू अर्थ रस्किना असो सायमन अँड कंपनी आसा पळय तसो तसो बाप्पू की तो एक श्रेष्ठ नाटक इस्त तशेंच डेसा म्हणून एक आसा प्रभू म्हणून आसा ते तुमकां नाटक इस्त तांकां गोत आसा सो तांकां आतां गौरव अर्पिता तांणी नाटक कृत्यो रचल्यो म्हणून कादंबरी रचल्यो श्रेष्ठ नाटक कोणें रचलें तांकां श्रेष्ठ आतां तो अर्पिता तशेंच जर्मन कोंकणीन गायनां घडलीं म्हणटा हांवेंत पदां रचलीं हांवेंत म्हणून तो सांगना जरम वेल्पेचाकी सिनियर ताणें त्या पदां घडल्यां सो ताका मान अर्पिता तो आपणाक म्हणून तो केन्नाय सांगना सवय चाफरान कविताक जीव दिलो म्हणटा चाफराक तोय नाटक इस्त तोय साहित्य तो पत्रकार जावन आलो संपादक पुरो आसलो पूण चाफराची मेन श्रेष्ठता कवितेंत आसची श्रेष्ठ कवितो देखून कवींक गौरव दितना तो चाफराचें नांव काडटा हें खाली एक रुपाक म्हण येत सिंबॉलीक जावन म्हळ्यार सगळ्यांची नांवां काडूंक जायनात श्रेष्ठांक ताणें गौरव अर्पला म्हळ्यार ताणें पयलींच बरयलां म्हळ्यार कोंकणीची पुस्तकां हजारांनी लिखलीं म्हणून सो हांकां श्रेष्ठ आसल्यांक पयल्या पंक्तीर आसल्यांक मलगड्यांक तो पयलो मान दिता सो तें ताचें कृतज्ञपण विल्पेबाचें सो ही गजाल हांव हांगा कित्याक सांगता म्हण सांगल्यार म्हज्या विशयाक येता विल्पेबान हांकां साहित्य म्हण चिंतलें आनी तो म्हणटा कितें म्हळ्यार ती प्रशस्ती व्हड व्हड साहित्य रचतात व्हड व्हड काणी कादंबरी आनी बरें रचतात तसल्यांक दिवची प्रशस्ती म्हाका कित्याक दितात म्हणून ताका एक कल म्हणटात कन्फ्युजन म्हणयात घुसपड ताका एक गोंदळ सो तोच विचारता तुमी म्हाका कित्याक प्रशस्ती दितात म्हणून तो दाळ ताका ते मनाय सांगतात क्लोज असचे मनीस ते सांगतात ना आमी पदांतलें साहित्य म्हळ्यार तुज्या पदांत साहित्य आसा देखून त्या साहित्याक आमी प्रशस्ती दिवची म्हणून म्हळ्यार वी कन्सिडर दॅट म्हणून मुख्य पॉयंट पळया तितलें आसोनी ताका समाधान जायना विल्पेब व्हडली प्रशस्ती दिता पयशे व्हडले थैली दितात जाल्यार तो कन्विन्स जायना विल्पेब प्रशस्ते खातीर आपण त्या प्रशस्तेक अर्ह न्हय फावो न्हय म्हणून तोच आपणाक फाटी सरता त्या दाळा मागीर हेर माने ताका फोन ताणें सांगलें ते ताका फोन करतात आनी ते ताका कन्विन्स करतात इतले विशय सांगून तो फायनली एग्री जाता जायत ओके तांणी म्हज्या पदांतल्या बरपाक म्हजी पदां ताच्या मतीन आसलें म्हळ्यार हांव खाली फकत एक पदां रचपी मनीस म्हणून खाली एक गीत घडणार आनी संगीतकार साहित्याच्या विशयान गीत घडणार सो तितलें मात्र म्हण ताका एक इन्फिरियरिटी थिंकींग ताका विल्पेबाक आसलें निमाणें पर्यंत ती ताका आसलें आनी आमच्यांनी ताका तशें दवरलें थंयच बसयले तूं तितलो मात्र ह्यो वर्गाक तूं जॉयन जावंक जायना म्हणून संघांनी संघटनांनी भरती केलां ती दुसरी गजाल पूण विल्पेबाक ती इन्फिरियरिटी मेंटलिटी मनस्थिती ताका आसली देखून ताणें नकारलें म्हळें वैगी कित्याक म्हणून सो मागीर फायनली ताका तो एग्री जाता ताका प्रशस्ती मेळटा ती व्हडली गजाल आनी ही उतरां ताणें सांगलीं गजाल थंय येता न्हय राजा म्हणटा म्हळ्यार लॉजीक थंय येता सपोर्टीव जावन कित्याक म्हळ्यार ती उतरां ताणें सांगलीं ताच्या उपरांत कितल्याय वर्सां उपरांत ताका साहित्याची प्रशस्ती दिली ताच्या पदांत साहित्य आसा म्हणून सांगलें ताका कन्विन्स केलें ताणें प्रशस्ती एक्सेप्ट केली आनी ताका दिली दिवन सन्मान केलो बरें बरें लोकांक कळ्ळें ताच्या उपरांत विल्पेबाक समाधान ना म्हळ्यार हांव साहित्य न्हय म्हणून तसो ताका लेखतालो कळ्ळें गी आनी अशें म्हळ्यार आळे ताच्या पदांत साहित्याक समीप म्हळ्यार साहित्य परी आसची पदां ताची आसली म्हणून म्हळ्यार सकट न्ही थोडीं पदां जायतीं पदां हजारांनी पदां आसल्यान साहित्याक लागसर आसची साहित्याचे स्टँडर्ड आसची पदां ताची आसात देखून आमी हें केलां पूण ताणें जाल्यार सांगलें गे विल्पेबा तूं एक साहित्य म्हणून ताणें सांगलें गे हांवें सांगलें बरें हांवें सांगतना तो सरोन गेल्लो हांव उपरांत आयिल्लो पूण ते सांगता आसलें न्ही ताणें सांगलें गे ताका विल्पेबा तूं साहित्य तूं साहित्यस म्हणून कित्याक सांगना ताचे पट्टी वासिनात गे खंय गेले चीफ गेस्टान आपयतात प्रशस्ती मान दिता आसतना एक फॉर्मेलिटी आसता एक ताची एक सायटेशन वाचतात वा ताची वळख सांगतना वळख ताणें तितलें केलां इतलें बरयलां तें केलां अशें बरयलां अशें सदान केलां म्हणून आसून सांगता एकलो बरोवन दिवचो एकलो आसता म्हणटा आसतना तांकां गुतना गे विल्पेबान कितें बरें केलां म्हणून तरी प्रशस्तीक विस्ताना जाल्यार तूं साहित्य म्हणून सांगना न्ही आनी विल्पेबानूय तेंत ताच्या कितल्या वर्सां उपरांत जाल्यार तो सांगतना तोय त्यात्त मनस्थिती तेंत आसा म्हणटा आसतना हांव कितें सांगता तें साबीत जालें गी ना विल्पेब साहित्य न्हय म्हणूनच न्ही वय म्हणून कोणीय ताका लेखाक धरून नाटलें तो मरता पर्यंत कळ्ळें गे आयच्या ह्या कार्यक्रमाचो सेंटर पॉयंट म्हळ्यार मूळ गजाल कितें म्हण सांगल्यार हांवें विल्पेबाक साहित्य आनी श्रेश्ठ साहित्य म्हणून उलयलें तें कित्याक म्हण सांगता कित्याक म्हळ्यार ताका साहित्यच म्हूण लेखाक धरचें म्हण हांवें कित्याक सांगचें ताका एक कारण जायचें गे मेरीट जायचें न्ही मेरीट विल्पेबाचें मेरीट लेख घालूंक गेल्यार आमीच पावनी
तितले आसात सांगूंक की आमकां वेळ पावचो ना हांवें पयल्यान सांगलां स्पेसिफीक विचाराचेर मात्र उलयता हांव संगीताचेर आनी हेर गजालींचेर उलयना साहित्याच्या विशयान मात्र हांव सांगता पळया विल्पी आबान नोव म्हाका चड करेक्ट नंबर गोतना पूण आयकल्या प्रमाणे नोव भारी अद्भुत नाटक बरयल्यात ताणें थोडे नाटक म्हणजे तुमी आयकल्यात आसतले के.डी. बोना B.A. म्हणून तोळ तांतले सिन्स आनी बरा धाकटे सिन्स आनी बरा दाखोवचे बरा आसतात हेर कार्यक्रमांनी बरा ताच्या उपरांत तिसरी चीट नाटक हो नाटक मागीर उपरांत फिल्म जावन प्रोड्यूस जालो प्रदर्शनाक पडलें तें 1-2 हप्ते आसले म्हणटात रस्किना कडेन विचारतना ताणें म्हाका ती माहिती दिली तिसरी चीट वंडरफूल हांवें फिल्म पळोवना थोड्या वर्सां आदीं तांणी डॉलाच्या निर्देशनाखाल तो नाटक तिसरी चीट परत सादर केल्लो डॉन बॉस्को हॉलांत तो नाटक हांवें पळयलो हांव सांगता दृश्यम सिनेमा आयिल्लें मोहनलालाचें तें हेर भासांनी रिमेक जालां कन्नडांत रविचंद्रनान तमिळांत कमल हासनान हिंदींत अजय देवगनान सेम फिल्म ते रिप्रोड्यूस करतात रिमेक हें न्ही डब्बिंग न्ही सो तें एक फ्लॉलेस सिनेमा क्रायम सब्जेक्टांत फ्लॉलेस सिनेमा काडीत जाल्यार तसली तकली जायचे आनी सकाळी म्हणटात फिल्म लवर्स परा म्हणटात दृश्यम सिनेमा तसलें एक अल्टिमेट क्रायम सब्जेक्टाचें सिनेमा फ्लॉलेस म्हळ्यार मिस्टेक आसनातलें हांवें केदाळे सांगता उंची श्रेश्ठ आसा जाल्यार इट शूड बी फ्लॉलेस म्हणून फ्लॉ आसल्यार खंयच्याय की श्रेश्ठ उंची म्हणून सांगूंक सादिना ते संवसाराचें नियम सो तिसरी चीट वंडरफूल फॅन्टास्टीक अत्याद्भुत एक नाटक ताणें रचल्या नाटक पैकी तो एक ताच्या उपरांत विल्पीन 5 श्रेश्ठ काणयो रचल्यात ते धाकट्यो 2000 शब्दांच्यो म्हळ्यार राखणपत्रांत 2 पानां येवनच्यो तसल्यो न्ही म्हाका दिसता 10-15 पानां जाय पडटात तिके लांब दीग काणयो कादंबरी न्ही मोठ्यो कादंबरी म्हणयात तसल्यो 5 काणयो ताणें बरयल्ल्यो तांतूं 4 काणयो म्हाका वाचूंक मेळ्ळ्यात आनी मागीर बूक काडलो पळय काणी सांगता कोगोळ म्हणून तांतूंच्यो 4 काणयो आसात आनी आमच्या कोंकणी समाजाचें दौर्भाग्य त्या विशयान म्हाका मस्त सांगूंक आसा दुसऱ्या कार्यक्रमांत सांगता आमच्या कोंकणी समाजाच्या आनी कोंकणी मांयच्या दौर्भाग्या पैकी हांगा एक रुजवात मेळटा तेदा व्हडल्या विल्पी आबान बरयल्ल्या तितलो पॉप्युलर हायेस्ट पॉप्युलर कोंकणीन ताचे इतलो पॉप्युलर दुसरो कोणी ना ताचे अर्द्या की कोणी ना सांगता हांव कित्याक म्हणून म्हळ्यार तितलो पॉप्युलर संगीता वरवीं श्रेश्ठते वरवीं तशें जाल्यार विल्पी आबान बरयल्ली पब्लीश जाल्ली एक काणी मेळोना तांणी राखण्यात आनी तांतूंत बरो घालून कोणा लागीं एक बूक मेळटा जाल्यार म्हळ्यार तांच्या लागीं बूक आसलो ताची निमाणी थोडी पानां नातलीं आतां एक श्रेश्ठ काणी क्लायमॅक्स ह्या निमाणी पानां ना म्हण जाल्यार ती रिक्रिएट करूंक ओरिजिनल रायटरान करियेत साध्य जाल्यार तो आसल्यार ती एक साध्य आसता पूण विल्पी आबान नाटलो ताच्या उपरांत ताणें बूक काडलो तशें जाल्यार ती एक काणी मेळोंकूच ना आमच्या कोंकणीचें हाणें बराप तें एक सो उरल्यो 4 काणयो आसात पिंत्राम फातिमाचें काजर नितळ कथा आनी मुगती म्हणून ते वाचल्यार तुमकां कळटा विल्पी आबा एक कितलो श्रेश्ठ एक कितल्या भाव तीव्रतेंत तो बरयतालो म्हणून तुमकां कळटा ते काणी वाचल्यार एकदम इंटेन्स आसा तीव्रता म्हणटात बळे आनी ताची काणी घडावळ पात्र तें सगळें पिक्चरायजेशन फिल्म पळयलें बरें जाता तसले श्रेश्ठ काणयो ताणें बरयल्यात ताणें मागीर तें स्टॉप करन गरज पडली म्हळ्यार काणी बरोवंक तो कश्ट जातालो म्हळ्यार तितलें एक प्रामाणीकपण आसलें दिसां गांठल्यान काण घेतालो देखून ताका पदां वरवींच ताचें जिवीत ताणें मुंदरसे जें आसलें देखून ताणें पदांक म्हळ्यार पदां पॉप्युलरांत येतात सो पदांक ताणें हें केलें नाटल्यार तो नाटकूय बरोवन कंटिन्यू करता आसलो काणयोय बरयता आसलो पूण आमच्यांत साहित्याक मेळचो संगीताक मेळचो म्हळ्यार तें सगळें युनिवर्सल तें आतां कन्नडान जाल्यार पॉप्युलर पदां सिनेमाचीं पदां पॉप्युलर जातात साहित्य तितले जाण वाचिनात साहित्य आमी कशें काण वाचिचें पदां बसले कडेन कोणें घाल्यार आमकां आयकूंक जाता सो पदांची रीच तशी आसा आनी पदांक मार्केट आसा देखून विल्पी आबान तें चूज केलें सो मागीर तो पदांचेरच ताणें फोकस करून तातूंत कॉन्सन्ट्रेट केल्लें मागीर विल्पी आबान पळय स्वंत सिनेमा रचलें मोग आनी मायपास गोता तुमकां दूरदर्शनांत प्रसार जाला मोग आनी मायपास म्हणटाना आमकां एक टायटल पळय एका मनशाचें व्यक्तित्व ताच्या टायटलांत येजें ताची उतरां मोग आनी मायपास म्हळ्यार कोंकणी म्हणून दाखोवन दिल्लो मोगाळी मनीस विल्पी आबा मायपासी मनीस सो तें फिल्म तुमी जाणात ताची पदां इतली पॉप्युलर जालीं HMV म्हणल्यार एक टॉप म्युजीक भारताच्या म्युजीक कंपनीन ती पदां रेकॉर्ड करून तांणी घालीं म्हणजे जाल्यार ती पदां कितली बरी आसाची कितली पॉप्युलर आसाचे तुमी जाणात मोग तुजो कितलो आसलो मोग तुजो कितलो आशेलो मारिया आनी परा तसलें सो ताणें काणी एक ताचीच काणी बरयली सिनेमा म्हणटाना काणी विंगड बरयचें पडटा ती काणी निरुपण करूंक रिरायट करचें पडटा ताका स्क्रिप्ट म्हणटात स्क्रीन प्ले म्हणटात ती बरोवची शाती विल्पी आबाक आसली
उपरांत संभाशणां बरयचे आमी काणी कादंबरी बरयतना एकलोच बरयता पुरा पूण सिनेमा म्हणटाना संभाशणां बरोवंक एक्सपर्ट एकलो आसता चडावत हांगा विलप्याब सक्कड एक्सपर्ट ताच्या लागींच आसले सक्कडी संगीता विशयान सांगा बरपा विशयान सांगा संभाशण तो बरयतालो प्लस पदांय बरयतालो ताच्या पदां सिनेमांक मात न्ही ताचें तें मागीर तिसरी जेट आयलें तातूंय पदां आसलीं पाद्री सिनेमा आयलें गोंयकारांनी काडलें तुमी जाणात हांगा कोडयाली प्रदर्शनाक पडलें बरें पॉप्युलर जालें राजेश फर्नांडीसान तें दिग्दर्शन दिल्लें ताची मूळ काणी प्रिन्स जॅकबान बरयली तो ताचें तियात्र काडला ताणें मागीर कोडयाली हाडलो तियात्र उपरांत पाद्री फिल्मांत एक पद आसा एक आयकतना एक इतलें फील जाता रात जाल्या रात म्हणून तें पद विलप्याबान बरयलें म्हणटा आसतना तितल्या मात न्ही विलप्याब बरी लेखनां बरयतालो आनी उलोवपी एक प्रामाणीक आप्त ताचें उलोवणें बरें उलोवपी उलयता उलयचें जाल्यार तुवें प्रिपेर करचें बऱ्या बरोवप्याक बरीं उलोवपां सादर करूंक जातात तितल्या मात न्ही ताणें स्वंत उमाळपत्र सुरवात केलें न्ही तो पत्रिकोद्यम म्हणून न्ही ताणें कांय सांगो ना तोय कांय संपादक जावना ताणें सिजेस्ता कडेन काडून संपादक केल्लो उपरांत दुसऱ्यांक गेलें कोंकणीचे दौरबाग बळे आनी एक दौरबागाक आनी एक एग्जाम्पल विलप्याबान सुरवात केल्लें उमाळो पत्र मागीर दुसऱ्यांनी काण गेलें मागीर कोणगी मदें पडलो ताची समाधीच केली विलप्याबाचें एक पत्र समाधी करच्यांत पत्रां जनावयनी समाधी केल्या सो आमची समाधी करच्यांत आमचे मनीस मस्त हुशार आसात कळ्ळें गे कोंकणीचे दौरबाग तें एक सो म्हणटाना विलप्याब एक अल्टिमेट साहिती म्हणून प्रूव जाता की ना हांवें सांगचें तें विलप्याब कित्याक श्रेश्ठ साहिती म्हणून हांव सांगता म्हळ्यार अळये प्रकारान आनी एक फायनल पॉयंट आसा विलप्याबाची पदां श्रेश्ठ म्हणून सकळे जाणात मस्त जाण सांगता म्हज्या लागीं हांवें विलप्याबा विशयांत केदाळे बरयता ताची पदां म्हज्या ग्रुपांनी शेअर करता आनी त्या विशयान सांगून आसता आनी म्हाका मस्त जाण इतले पसंद करतात की त्याच खातीर तूं विलप्याबाची पदां तूं कशें चूज करताय आनी ताचेर तूं कशें मांडून हाडताय म्हणल्या खातीरच व्हडले व्हडले मनीस म्हाका मस्त जाण मेसवतात कित्याक तेय जाणात वय विलप्याबाची पदां श्रेश्ठ म्हणून ते वर्णूंक गेल्यार मस्त आसा कित्याक श्रेश्ठ जाली पदां मस्त जाण बरयतात न्ही गिच्चून सोडतात थोडे गिच्चून जंत आसतात गिच्चिल्ल्या क्षण पदां जायनात ती पदां त्या मोमेंटाक जातात पदां शाश्वीत उरेजे इमॉर्टल म्हणटात विलप्याची कितलीं पदां इमॉर्टल ना सांगा पळय सर्वकालीक जावन आसात पदां हांवें कितले फावटी सांगलां कितलीं पदां थोडीं ती कित्याक जालीं कित्याक म्हळ्यार विलप्याबिंबस श्रेश्ठ साहित्य जावन आसलो एका श्रेश्ठ साहित्यान मात्र श्रेश्ठ पदां घडयत ऑर्डिनरी पदां बरयले साहित्य जावना साहित्य न्ही ते साहित्याची क्वालिटी तांचे लागीं ना तांकां डावन करना हांव विलप्याब कित्याक श्रेश्ठ म्हणटा जाल्यार तो श्रेश्ठ मनीस श्रेश्ठ जावन आसलो श्रेश्ठ व्यक्तित्व आसलें देखून सो विलप्याब एक श्रेश्ठ साहिती म्हणून रुजू केलें न्ही विलप्याबाक ते कन्विन्स कोणीय करीचें आसलें तूं विलप्याबा तूं नाटक बरयलें आनी साहित्य कोण म्हणलें गरजेचें न्ही साहित्यांत साहित्य कोणाक सांगतात म्हळ्यार सगळीं बरयणारे पुरा साहित्य न्ही बरोवंक मसण बरयतात ऑफिसांनी बरयतात न्यूजपेपरांनी मिडियांनी बरयतात रिपोर्ट बरयतात तांकां साहित्य म्हणून सांगूंक जायना तांणी बरयल्लें मागीर बूक काडून या दुसऱ्यांत ते साहित्याच्या मट्टाक आसा लेखन अंकणां बरें बरयतात तेंय साहित्याचो वांटो येता पूण साहित्य म्हणून मेनली कोणाक सांगचें म्हळ्यार सृजनात्मक क्रिएट करचें आतां कादंबरी ताचें ओन तो कोणाचें नांव घालता ताणें कोणा मनशाक मतीन धरून बरें लासयत तें सहज तें कित्याक म्हळ्यार आमी मंगळाक रावता न्ही होना न्ही आमी ह्या भुमीत आसचे सो आमी पळयलो संवसार आमी कितें देखलां वा आमी ताका इल्ले मसाला या दुसरें मिक्स करचें या ऍड करचें तें तो बरें बरयल्यार लोक कांयच करता ताका म्हणजे सृजनात्मक साहित्य म्हणून सो तातूंत फस्ट येता कादंबरी दुसरें येता मुठव्यो काणयो नाटक आसा आनी पोएट्री म्हणटात काव्य बरपा कावाना आनी चुटुकांबरा ताका काव्य म्हणूंक जायना काव्य कोण बरयता काव्य श्रेश्ठ मट्टाचें श्रेश्ठ काव्य आसात काव्यांक हायेस्ट मान आसा तुमी पळयता टेक्स्ट बुकान जावन दी समाजान जावन दी आदल्या रायांची तुमी हिस्ट्री काडशात जाल्यार थंय कितल्यागे काव्यांक राय आस्रो दिताले आनी कितले राय स्वता कवी जावन आसले आमच्या कर्नाटकांत खंडाबटे आसात तुमी जाणात तर तांची पट्टी सांगूंक वचना सो ते साहित्य जातात हें बरयलें तर कादंबरी एक सोडल्यार विलपेन पुरा बरयला न्ही
विल्प्याबान कितें बरोवना कादंबरी एक ताणें बरोवना आसत पूण त्यो ताच्यो काणयो सादारण कादंबरीच आसात धाकट्यो कादंबरी म्हणयात सो एका साहित्यीक अशें जे आसले सर क्वालिटीज आनी प्रोडक्शन ताणें केलां न्ही तर कित्याक ताका समाजान कित्याक आमच्या कोंकणी वर्तलांतल्या मनशांनी कित्याक विल्प्याबाक एक पयस दवरलो तो म्हणटा न्ही ताची उतरांत आसात आनी समाजान कशें चलयलां म्हणून तें दळ जाल्यार हांव इल्लेशें पयसतन जाल्यार पळोवन गोत्ता म्हाका आनी ताका स्वता हांवें सांगलें ताका स्वता आपूण एक साहित्य न्हय हांव सकयल्या वर्गाचो म्हणलें एक इन्फिरियरिटी कितें ताका आसलें ना म्हणून न्ही ताणें सांगलें न्ही वडलो हांवें तुमकां सांगलें पळय ताच्या ती विडियो आसा कोणाक जाय जाल्यार म्हज्या लागीं विचार आसा तसले कितलीं आसात दृश्टांतां प्रूव करूंक सो हांवें बुडकुलो सुरू करतना विल्प्याबाक फावो जालो मान दी जें म्हणून पयलें म्हज्या लेखान ताका अर्पिल्लें विल्प्याबाक म्हजें मेरीट न्ही तें हांव क्लेम करना म्हजें मेरीट न्ही विल्प्याबाचें मेरीट तें विल्प्याबाक मेळ्ळें जें आसलें मेरीट दिलां म्हणून म्हाका मस्त अभिमान आसा कित्याक म्हळ्यार तो सल्यूट विल्प्याबाक मगाच्यान हें जावन आसलें आयचें सेंटर पॉयंट मुख्य सेंटर पॉयंट कार्यक्रमांनी विल्प्याबा विशीं सादर करची मस्त गजाली आसात तातूंत थोड्यो इम्पॉर्टंट गजाली आसात एक हांवें मस्त त्या पतान ताचेर लेखान बरयचें म्हणजे तितलें मागीर बाकी पडलें आतां हें म्हाका एक बरें म्हणून बगता विल्प्याबान कोंकणींत मस्त संगती सुरवात केल्ल्यो म्हणल्यार न्ही पायोनियर म्हणटात ताका प्रवर्तका विल्पीन कोंकणी संवसारांत म्युजीक इंडस्ट्री सुरवात केल्ली परत सांगता विल्फी रबिंबासान कोंकणींत संगीत इंडस्ट्री म्युजीक इंडस्ट्री म्हणटात ती सुरवात केल्ली त्या विशयाचेर मस्त विशय आसात तातूंत विल्प्याबाक लोकांनी आमच्याच लोकांनी ह्याच फिल्डांत आसल्यांनी विल्प्याबाक आजुनी म्हणचे आसा एबे तो एक ऑर्डिनरी हांवें सांगलें न्ही विल्पी कशें कोणशान दवरलें मनशाक हें एक रुजवात विल्पीचीं पदां सुमार कळ्ळें विल्पीचीं पदां सादी म्हळ्यार दोन सांगतात सिंपल न्ही सिंपल म्हळ्यार सरळ आनी सादी म्हणचें म्हळ्यार चीप म्हणून कितले जाण आसात ओपनली सांगतात विल्पीचें नांव काडूंक फावो न्हय असले मनीस उक्त्या कार्यांनी संगीत कार्यांनी टिवींत युट्यूबांत कॅमेरा मुखार लायव्ह आनी रेकॉर्डेड जावनच्या प्रोग्रामांनी दैरान खोलेन दैर विल्पीक कंडेम करतात हांवें विल्प्याबा परी लोकांक बुधबाळ सांगूंक पदां बरोवचें न्ही म्हळ्यार आनी गिच्चूची तिटे तेरीस कळ्ळी म्हळ्यार बरो तिटे तेरीस कळ्ळी की पदां जायनात देखून विल्पीची पदां आनी हेर श्रेश्ठ पदांकारांची मात पदां लोक आतां भुरगीं सयत आतांची भुरगीं सयत विल्प्याबाची पदां पसंत करता हांवें प्रयोग केला हांवें सांगलें न्ही खंयचे बेश्टे उलयना हांव प्रयोग करता भुरग्यां लागीं सयत मलगड्या लागीं कोंकणी भास नेना आसल्या लागीं सयत हांव पदां आयकूंक दिता आजकाल डिजिटल पदां मेळटात ಎಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿದೆಯಲ್ಲ ಎಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಕೇಳುವಾಗಲೇ ಒಂದು ಎಷ್ಟು ಇಂಪಾಗಿದೆ म्हणटात भास कळीत नातल्ले संगीताक भास ना म्हणटात पूण जाल्यार उतरां कळीत जाल्यार विशय समजता न्ही भुरग्यांक समजता हांव बरें ल्हान भुरग्यांक आयकूंक दिता घालना बरें आसा अंकल बरें म्हणटात कित्याक हांची पदां दिवन पळोवन दीत पळय सावंड मात्र आवाज मात्र तो आवाज ताका एक इंपाद सुश्राव्य जावन ना खाली दडाबडा बडोवचें मात्र एक म्युजिशियनांक कितलीं इन्स्ट्रुमेंटां मेळटात आजकाल एकल्यान बसून पुराय करियेत दडाबडा आवाज केलो तें पद जायना तें संगीत न्ही ताका संगीत म्हणूंक जायना आनी अशें केल्लें विल्प्याबाक डावन करतात आळे साहेब विल्प्याब सरून 14 वर्सां जालीं मार्च 9 2010 सरलो आज 2024 14 वर्सां उतरल्या उपरांत जे मनीस तवळतान विल्पीक डावन करून उलयताले पळय एबे सादी ताची तांतो कांय श्रेश्ठ आतां ना तांतो कांय स्टँडर्ड ना म्युजिकांत तें ना आळे साहेब विल्प्याबाच्या पदांक कोणें म्युजीक दिलां बाबूश गोंयचो कन्नडाचो फिल्मांतलो उपेंद्र कुमार कन्नडा सिनेमा इंडस्ट्रीचो एक बिगेस्ट वन ऑफ द बिगेस्ट म्युजीक डायरेक्टर तर तांकां म्युजीक वतना गे तांचें म्युजीक स्टँडर्ड न्हय गे तर तुमी विल्प्याबाक कंडेम करा पूण विल्प्याबाक कंडेम करतना विल्पेच्या पदाक त्या प्रोफेशनलांनी ग्रेटेस्ट मनशांनी म्युजीक दिलां तर तुमी तांकांय डावन करतात म्हूण जालें न्ही तेय चीप गे तर हांवें विचारचें लोकांनी विचारचें तें कळ्ळें गे आनी एक विल्प्याबाचेर आरोप विल्पीन पोटाच्या ग्रासा खातीर पदां रचली म्हूण म्हळ्यार चीप करचें एबे ताणें पदां रचलीं थोडीं बरीं आहात
ती काली फोटोग्राफ हाकणे आम्ही म्हळ्यार आम्ही हांगा नोबेल प्रशस्ती खातीर या म्हणी हार्वर्डांत या केम्ब्रिज ऑक्सफर्डांत पुरा रिसर्च करचे खातीर आमी फोटार आशिल्लीं म्हळ्यार हांचें सांगणें तशें आसा ते कित्याक हांवें सांगचें पडलें म्हळ्यार त्या विशयान मुखार प्रेझेंट करता हांवें सांगलें म्युजीक इंडस्ट्री सुरू केल्ली फोटाचो ग्रास म्हळ्यार फोटाचो सकड्यांनी फोटाच्या ग्रासा खातीर काम करचें कळ्ळें गे सकड्यांनी आनी काय कंडेम करचें डावन करचें कित्याक ते सारकें गी एका लेजंडाक मरोन 14 वर्सां जाल्ल्या लाखो लोकांच्या काळजांत अमर जाल्ल्या एका मनशाक आतां ऑन कॅमेरा हांव बेश्टें सांगना म्हज्या लागीं सांगलें आसा ऑन कॅमेरा हांव तुमकां सांगता फोर हांव कोण कितें म्हण सांगना फोर एका मनशान हांच्या लागीं वचून विचारल्यार कोंकणी संगितान तुवें कितें केलां तुजी बडाय उलय तुजें साधन कितें कोंकणी संगिता विशयान कांय इल्लें सांग हांव इल्लें घालें बरयतां काय कितें करता सांगून ऑन कॅमेरा ऑन रेकॉर्ड विचारल्यार हळे आमी विलपी परी पोटाच्या ग्रासा खातीर पदां संगीत रचलें न्ही म्हणून तर तुमी कित्याक केल्लें तें सांगा न्ही आनी आतांय कित्याक विलपीच्या अपमान करचें तुमी कितलें अपमान करतात हांव एकलो बरो विलपीचो अभिमानी लाख जाणां अभिमानी आसात हांव एकलो भोंवता हांव सांगचें कोणीय कोणाक अपमान करनाजो कोणीय कोणाक अपमान करनाजो विलपीच्यांनी हेरांक अपमान केल्यार हांव सोंसिना खंडीत कंडेम करता हेरांचें सोडून जर हांव सूख करीन जाल्यार हांव कोणाक जाय म्हणून सूख वायट इराद्या खातीर आदार नासतना हांव हेरांक कंडेम करता डावन करता म्हणजे जाल्यार तें म्हजें सूख येया म्हाका शिक्षा दिया तशें कोणूय करनाजो मनशां आनी ह्या मनशांक जाल्यार हेरांनी अपमान करतना हांव उपराटलां कोणाक जाल्यार कोणी कितें कालें करता तें बरें वायट ती ताचें हाणें बरप साहित्यान सांगतात विमर्शो म्हणटाना एक उंच बरयता ती ताची श्रेश्ठ जाता आनी एकलो ऑर्डिनरी बरयता आनी एकलो भाजी सुमार बरयता तशें म्हण ताका मारूंक जाता ती ताची क्वॉलिटी तितलीच आसा असो न्ही तातूंत कालें कोणाक बादाक ना न्ही जाय वचतात नाल्यार सोडा खंयचेंय काम जाल्यार संगीत जावं दी कितेंय जावं दी रांदपय जावं दी बरें रांदप आल्यार लोक मेसवता नाटल्यार जेवंक येना त्या फाटल्यान बरें ना म्हणटात तशें न्ही तशें म्हणून मनशाक कंडेम करचें तुमकां लायक नासल्यार सोडा तुमचे विशयांत विचारतना तुमचें साधन सांगा न्ही तुमची बडाय उलया तुमची वडविकाय सांगा अजुनूय पब्लिकली हांव प्रायवेट सांगना पब्लिकली ऑन कॅमेरा म्हणजे लायक जाल्यार रुजवाती सांगता ऑन कॅमेरा आतांय कितें उलपी बाबा कंडेम करचें आनी म्हणचें आनी ह्याच मनशांनी संगितांत पयशे करचे आनी त्या विशयान त्या कार्यक्रमान सांगता पयशे करन विलप्याबाचे पदां न्ही गटाकार म्हाका नवरो मेळ्ळो गटाकार बणा ते दो पोटाकार म्हणून आनी ह्या मनशांनी हाका कंडेम केल्ल्याक सकडांक सांगना हांव कोणाक इंडिविज्युअल सांगना केदाळे सांगता आय एम नॉट पॉयंटींग आउट एनी इंडिविज्युअल्स कोणाचे पर्सनल विशय उलयना पब्लीक विशय मात सांगता विशय सांगतना व्यक्ती आपापी येतात ते हेडिंगान आसा ते तांकां कळल्यार बरो तुमकां कळय जें म्हणना हांव तांची आयडेंटिटी सांगना म्हजे उद्देश कोणाकी दुखोवचो या बोट जोगचो खंडीत न्ही पूण हेरांक अपमान करतना जागृत आसचें हास्य संगिता वरवीं कोंकणींत संगिता वरवीं बरें आनी 80% आडवाटेन बणा तितलें कामाय केल्ले मनीसच संगितांत म्हाका कांय मेळोंक ना हांगासो लोक संगिताक सहकार दिना म्हणून ऑन रेकॉर्ड म्हणजे लागी बूक आसात या दुसरे दस्तावेज आसात हेच मनीस आनी हांचे पैकीच सकडी थोडे फटवरच्यान मात्रात संगीत बरें करीचें ते उद्देश तांकां मस्त जाणांक ना विलप्याबाचें कमिटमेंट डेडिकेशन डिटर्मिनेशन हांचे पैकी कितल्या जाणांक की ना तितले आसोन हे थोडे विलप्याब सुमार चीप म्हळ्यार सादें म्हळ्यार चीपांचो अर्थ तशें कंडेम करतात आनी पोटाच्या ग्रासा खातीर विलपीन पदां रचलीं खंय कलेक उतरां न्ही गे नेक्स्ट कार्यक्रम ताचेर सांडून येता तें कशें हांव पयलें सांगता कोणाक टार्गेट करिना हांव कोणाक सांगता म्हूण म्हाका गत आसा आनी जर ते व्यक्ती पळयता जाल्यार तांकां कळटा लोकांक कळना विलप्याबाक ताची श्रेश्ठ आतां हांवें दाखोवन दिल्या खंडीत जावन हेरांनी दाखोवन दिना म्हूण हांव तेंय कोणें इंटरप्रेट करचें नाका तर हांवें एकल्यान केल्लें गी ना हांवें केलां हांव अभिमानान सांगता कळ्ळें गी व्हडल्या मट्टाक हांवें केलां देखून सो विलप्याबान म्युजीक इंडस्ट्री सुरू केल्ली घनता हाडून दिल्ली कोंकणी भाशेक कोंकणी मायेक कोंकणी पदांक कोंकणी संगिताक कोंकणी उतरांक डिग्निटी आनी प्रोफेशनलिजम हाडून दिल्लें तो प्रवर्तक हे न्ही हे आजुनूय केडूनतात हे खंयच्यान चॅम्पियन जाल्यार तो सृश्टीकरच्यान चॅम्पियन जाल्लो देखून हांव तांकां मस्त जाण आसात विजय सल्डाना एटी लोबो आनी विलफिर बिंबास श्रीवंत फादर मार्क वॉल्डर
पट्टी लंब आसा तांकां हांव केन्नाय मान दिता तांणी कितें बरें केलां तें हांव सांगता तेच म्हजें मिसांव. मोगाच्यानो तुमकां हें कार्य पसंद जाल्यार लायक करा, तशेंच शेअर करा, फॉरवर्ड करा आनी तुमच्या लागीं म्हजी कल्ती विनंती सदांय आसा, आमकां आर्थीक आदार तुमी दिल्यार आमी आणखी बळोवन जाता, मजबूत जाता, आणखी श्रेश्ठ कार्य तुमकां सादर करूंक आमचें माध्यम बुडकुलो.com आनी हें यूट्यूब चॅनल बऱ्या रितीन अपुरबायेन प्रस्तूत करूंक आमकां बळ मेळटा. तुमी म्हाका आदार दिजे म्हण हांव परत तुमच्या लागीं विचारता. ताका जायते बँक डिटेल, गूगल पे नंबर डिस्क्रिप्शनान दिलां, दया करून आमकां सपोर्ट करा आनी ही व्हिडिओ पसंद जाल्यार तुमच्या कॉन्टॅक्ट्सांक माध्यमांनी शेअर करा आनी फॉरवर्ड करा. आनी मुख्य जावन तुमकां कितें भोगता तें सीधा हांगा कमेंट बॉक्सान बरोवन घालयेत. ह्या म्हजे ईमेल आसा, ह्या म्हजे WhatsApp नंबर आसा, खंयच्यान ती तुमी बरोवन म्हाका तुमचे फीडबॅक दिवयेत. हांवें कशें इम्प्रूव जावयेत, या खंयच्यो चुकी जातात त्या विशयान तुमी म्हाका खंडीत जावन सांगयेत. हांव विमर्शक केन्नाय उगतो, हांवूय विमर्शक असो मनीस, म्हजो विमर्श तुमी खंडीत करयेत ह्या संगतीचेर, पब्लीक संगतीचेर. मुखल्या एपिसोडांत आनीक एक विशेष संगतीचेर म्हजे विचार हांव सादर करतां. तवळ पर्यंत देव बरें करूं आनी नमस्कार.